कोर्टान सगळे दार बंद झाले असा आम्ही लास्ट स्टेजीर असा फाल्याच्या नॉमिनेशन स्टार्ट जातले आता कोर्टान वसप जावं आणि किती करप व्रत्यय हाडप पहिलेच व्रत्यय पडलेलो असा सुप्रीम कोर्टाने ओबीसी खातीर व्रत्यय हाडलेलो तो मागीर हायकोर्टान सांगले की नथिंग डुईंग आणि परत परत ते व्रत्यय हाडून ऑबस्ट्रक्शन हाडून इलेक्शन जे सुरळीत जाता त्याका कितें तरी आडकाटी हाडप हे माझ्या मतीन सारखे बरोबर दिसता जाता तशें जावं कोणाक जिखता ताका जिखोनी पूण हो इतलेंच मागता इलेक्शन कमिशना कडेन जो ओबीसीचेर साकवाळेच अन्याय जाला कित्याक कुठ्ठाळे जर सुद्दां गेलो कुठ्ठाळे फक्त 10-20% आमचे हिंदू आसा कुठ्ठाळे पंचायतीन आनी बाकीचे 80-70% दुसरे समाज आसा पूण थंय सुद्दां दोन वॉर्ड रिजर्व जाता आनी आमचे हांगा 70% हिंदू आसून सुद्दां आमचो एकूय वॉर्ड रिजर्व जायना हेजी खंय तरी नोंद घेवची जे पळय झाले ते महिला खातीर आणि STSC बांधवा खातीर रिजर्व आशिले आणि मागीर नोटिफिकेशन येईल ते सुप्रीम कोर्टाचे म्हणण्यानुसार ते ओबीसी रिजर्वेशन जावचे म्हणून पण दुःख दिसता की आम्ही हांगा मेजॉरिटी हिंदू असून सुद्धा 70% हिंदू साकवाळे पंचायतीन असून सुद्धा आणि तितूतल्या तितून 50% आम्ही ओबीसी असून सुद्धा सगळे भागात आमचं एकही वॉर्ड ओबीसी रिजर्व झालं ना म्हाका दिसता हांगा आमचे इलेक्शन कमिशन स्टेट इलेक्शन कमिशन जे पळय तेणें खंय तरी नोंद घेवपाक जाय कारण आमचेर हांगा ओबीसी बांधवाचेर अन्याय जाल्लो आसा आनीक हे व्हडलेशें कोणाक लागलेलें ना हें दाखोवन दिता की आमी साकवाळेकार जे पळय आसा ते मातशे शांत स्वभावाचे पूण दुसरे फावटी अशें कांय जावचें न्हू जेणे करून आमकां खंय तरी मागीर कोर्टान वचपाक पडटा आनी कितें पडटा आमचेर सदांच अन्याय जायत येयल्लो आसा तो परत केन्ना तेचो रिपिटेशन जावपाक जायना हांव मागता इलेक्शन हितून सरकाराचें कांय ना सरकाराचो आतां हितून कांय भागच ना हितून हें केलं पळय तें फक्त इलेक्शन कमिशनान केलां तेणी तें नोंद घेवचें म्हणलें जाल्यार तुमी जर पयलींच्यान पळयत जाल्यार जिल्ला पंचायत पळयत आमकां ओपोजिशन म्हणटालें आमचें जिखपाना पूण आमी जिखले कित्याक मागीर जालें मुन्सिपाल्टी 13-11 मुन्सिपाल्टी आमी जिखले ओपोजिशन म्हणटालें आमी जिखपाना वेगळे वेगळे इशू तयार करताले मागीर म्हणटाले आमी 8 सुद्दां क्रॉस करपाना असेंब्ली 8 सुद्दां येवची ना पूण आमी येयले 20 पूण ही परंपरा जाल्ली आसा लोकांकय आतां कळटा कोण डिवलॉपमेंट करता कितें करता कोण लोकांचें कल्याण करता आमचे भारतीय जनता पार्टी सोडून आनी हांगा कांयच ना भारतीय जनता पार्टीच लोक कल्याण करतली लोकां खातीर बरे बरे प्रोजेक्ट हाडटली आनी आतां फुडलें पंचायत इलेक्शन आसा जर तर ते पक्षाचे अंडर जायना जाल्यार सुद्दां भारतीय जनता पार्टी सपोर्टेडच कँडिडेट आमचे कडेन गार्डन आशिल्लें साकवाळे वॉर्ड नंबर 3 साकवाळे पंचायतीचें आनीक रिजोल्युशन आमी ऑलरेडी पयलीं 2 महिन्या पयलीं जाल्लें युनॉनिमस रिजोल्युशन जाल्लें की कोण तरी हांगा आमकां बरो मागपी एक जीम ओपन जीम घालपा खातीर आनी बॅडमिंटन कोर्ट करपा खातीर आमकां हॅल्प करपा आशिल्लो सो त्या निमतान आमी कामय चालू केल्लें पूण योगायोग कितें जालें आज कालच्यान कोर्ट लागलो आनी आमचें इनॉग्रेशन उरलेलें आतां हितून पब्लीक फंड कांय ना म्हणटरी आमचो हो सगळो प्रायवेट फर्म फंड आशिल्ल्यान आमकां अशें दिसलें की आमी आज करून उडोवपाचें हितून पॉलिटिकल कांय नाशिल्लें की लोकां खातीर जाणटेल्या खातीर येवन लोकांनी हांगा तेंचे पळय कितें भुजाचे प्रोब्लम आसतले कमरे प्रोब्लम आसतले हांगा व्यायाम करचो आनी भुरग्यां खातीर तेणी बॅडमिंटन हांगा स्टार्ट करचें खेळपाक जेणे करून जो पळय कितें आमचो मेकळो टायम आसा तो हांगा टायमपास जावचो इतलोच उद्देश आशिल्लो आनी आज ते घडोवन येयल्ले आसा आमचो
जो पे देणकार आशिलो आनंद बोस कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेड तेणे आमकां हे सगळे स्पॉन्सर केल्ले आसा। हांव काळजान सावन तेका देव बरें करूं म्हणटा। गांवचे खातीर कितें तरी बरें केल्लें आसा। आनीक आज आमकां आनी एक योग येयलो की महिलांनी डिमांड केलें की हांगा तेंकां कम्युनिटी हॉल ना, एक 50-60 जाण तेंचे महिला मंडळ आसा, तेन्ना 50-60 जाणां बसपा खातीर तेंकां हांगा खंय जागो ना। तेणी म्हाजे कडेन पयर डिमांड दवरलो आनी आमी आज तेजो फावंडेशन स्टोन बसयला। म्हाका दिसता बेगिनाचे बेगीन ते हांगा कम्युनिटी हॉलूय जातलें आनी तेंचें जें कितें मनीशा आसा ती पूर्ण जातली।